चीजें पुस्तक, पांचवो आवेसूर, बुट्टे आदि आदमाची वंशावळ। आदमाची वंशावळीची ही वळेरी देवान मनशाक रचलो तेन्ना ताणे आपल्या सारक्याचो केलो। दादलो बायल तांका रचली, तांचेर आशीर्वाद घालो आनी त्या दिसा तांका मनीस म्हूण नांव दिली। हादांव 130 वर्सांचे पिरायेर आसतना ताच्याच सारक्याचो ताका एक पूत जल्मलो आनी हाका सेत नांव दिलें। त्या उपरांत आदांव आनीकूय 800 वर्सां जियेलो, ताका आनीकूय पूत दुवो जल्मल्यो आनी 930 वर्सांचे पिरायेर तो मेलो। शेत 105 वर्सांचो आसतना ताणे एनोशाक जल्म दिलो। मागीर आनीकूय 807 वर्सां तो जियेलो, ताका आनीकूय पूत दुवो जल्मल्यो आनी 912 वर्सांचे पिरायेर तो मेलो। एनोकाक ताचो पूत केनान जल्मलो तेन्ना ताका 90 वर्सां आसली, उपरांत तो आनीकूय 815 वर्सां जियेलो, ताका आनीकूय पूत दुवो जल्मल्यो आनी 905 वर्सांचे पिरायेर तो मेलो। केनान 70 वर्सांचो जालो तेन्ना ताका महालायेल जल्मलो, उपरांत आनीकूय 840 वर्सां तो जियेलो, ताका आनीकूय पूत दुवो जल्मल्यो आनी 910 वर्सांचे पिरायेर तो मेलो। महालालेल 65 वर्सांचो जातोच ताका जारेद जल्मलो, उपरांत तो आनीकूय 800 वर्सां जियेलो, ताका आनीकूय पूत दुवो जल्मल्यो आनी 895 वर्सांचे पिरायेर तो मेलो। जारेद 162 वर्सांचो जालो तेन्ना ताका एनोक जल्मलो, उपरांत तो आनीकूय 800 वर्सां जियेलो, ताका आनीकूय पूत दुवो जल्मल्यो आनी 962 वर्सांचे पिरायेर तो मेलो। एनोक 65 वर्सांचो आसतना ताचो पूत मेतुशाला जल्मलो, उपरांत आनीकूय 300 वर्सां तो देवा मुखार जियेलो आनी ताका आनीकूय पूत दुवो जल्मल्यो। सगले आपले 365 वर्सांचे जिवीत ताणे देवाच्या सांगाता सारले आनी उपरांत तो नाच जालो, कित्याक देवान ताका वेलो। मेतुसला 187 वर्सांचो जातोच ताका लामेक जल्मलो, उपरांत तो आनीकूय 782 वर्सां जियेलो, ताका आनीकूय पूत दुवो जल्मल्यो आनी 969 वर्सांचे पिरायेर तो मेलो। लामेक 182 वर्सांचो जातोच ताका एक पूत जल्मलो आनी ताणे म्हळे, सर्वेश्वरान जे जमनीर आपलो शिराप घाला तेच जमनीर थावन वो भुरगो आमच्या कोश्ट वावरा मदे आमकां शांती विसो हाडटलो। त्या पासत ताका नोहा ये नांव दिली। लामेक उपरांत आनीकूय 85 वर्सां जियेलो, ताका आनीकूय पूत दुवो जल्मल्यो आनी 777 वर्सांचे पिरायेर तो मेलो। नोहा 85 वर्सांचो जालो आनी नोहान शेम, हाम आनी जाफेत हांकां जल्म दिलो।
आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.